सांत लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणे काळजीदार काळजीदार आणि पोडजोळटोल्या आणि पोरजोळटोल्या रॉक साक्षा रोसाशा सांत लॉरेन्सा सांत लॉरेन्सा तोरणे पिरायरूच तोरणे पिरायरूच बावाटा खातीर बाबार्ता खातीर कोश सोंसून खोस सोसून मातीर मेलेल्या मारतीर मेलेल्या आयक आमचे खालते मागणे खालते मागणे वर्त्या विस्वासान व्हडट्या विस्वासान आमी तुजे सरशी आमी तुजे सरशी आयल्या जिवो बावाट जिवा बाबार तीर बोरवांचो तीर बोरवांचो देवाचो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो पेल्याचो कोरोमोग परमोग आमकां जोडूं दी जोडून दी आमच्या बेसा सारकें बेसा सारकें जावं निश्कोलपण आमचे थंय पडजोळशें कर पोरजोळशें कर आमच्या ओत्मीक आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय कालतेपण दाखोवशी कर दाखोवशें कर दुबळ्या धाकटुल्यांक पिडेंत शिडेंत आनी कोश्टा आनवारांत आसलोल्या आमच्या भाव भयणीक पावोशी कर आमच्या दर्याच्या पोटांत वावर करतोल्या भाव भयणाक राख आनी सांबाळ ओन बावाट्यांक आनी बावाट शेळलोल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळोशी कर तुज्या बोलादीक मोसोतीन देवाचें राज संवसारांत विस्तारूं दी आमच्या सोर्व गरजांनी आमकां पाव दर एकल्यान हांगा आपल्यो गरजो सांगच्यो खेरीत भाशेन मागुया ह्या कोरोना व्हायरस पॅन्डेमिकाक लागून जायत्या जाणांची सर्वीस केल्या ताका बेगीनूच सर्वीस फावो जावंक मागूंक लायला लॉरी ट्रवासो तशेंच आयज वाडदीस समोर ओंपता फादर रोमियो तशेंच मारिया पिएदाद फेर्नांदीस तांचेय पासत आमी मागुया आनी आमच्यो गरजो मनांत दवरून म्हणुया शेकी बावाटा पोरमोणे बरे क्रिस्तांवाचें फलादीक जिवीत जीवन भाग्यवंत मोरून स्वर्गार तुज्या सांगाताक सासनाक देवाक मोहिमा दिवचें बाग आमकां सोमेस्तांक फावो कर आमेन पाप साहेबाच्या इंतेसांवा पासत आमचे उपा आनी नमान मरे भेटोवया आमचे उपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायचा समकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारे कुरपेन बोलोले सरस्पोत जेतें आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सुदोय सोपूत जेसू सदा मरे देवाची माय बाबा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसा दिन तसा आतां आनी सदां सर्वदा आमेन आमच्या गोरसांक एक आमचे बापा आनी एक नमान मारे भेटोवया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायचा समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारे कुरपेन बोलोले सर्वस्पोत जेतें आसा
Ostoren भितर तूं सुदोय आं सुदोय सोपूच Jesu. Santa Maria, देवाची माय, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Baba, Putra आणि पवित्र आत्म्या. जसा आदी तसा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा आमच्या समुदायाक संबंदांशी तूं राव सोम्या. आयच्या मिसाची मांडावळ करता PBC आनी फाब्रिका तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर शुभम आशिर्वाद घालून देवान. तशेंच आयज मीस भेटयता लॉरी ट्रवासो तशेंच मारिया पिएदाद फेर्नांदीस तांचेय पासत आमी मागुया. तशेंच मिसाचें बलिदान आयज भेटयता आमकां फादर जोझफ फेर्नांदीस ह्या पिलार संस्थेचो ताचेय पासत आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. कांय बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो आमी विचून काडलेलो आसा. समुदायीक संबंद. हो समुदायीक संबंद जोडचे खातीर आमी मागूंक आयिल्लीं आसा. आमी सगळीं जाणां इश्टानो कितलो गरजेचो आमकां हो संबंद. हो संबंद जावं आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या गांवांत हो संबंद कितलो गरजेचो आमी जाणात. तर हे पवित्र मिसान आमी भाग घेताना इश्टानो मागुया, एकामेका पासत मागुया. कित्याक आयज आमी जायत्या जाणांनी हो संबंद बिगडलेलो आसा. आमकां सगळ्यांक संबंदाची मनशां आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या समुदायांत कर म्हणून ह्या पवित्र मिसान मागुया. आनी सगळ्या पातकांचे भक्षणे मागून सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो हो सगळ्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. हे पासत बाय घेवन सुद्दां चांदपार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बक्षूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या
प्रार्थुया आमची बेसवां वेदीचेर घालुया बागयोंत लॉरेन्साच्या विनोतीन ही जाणवाय समुदायाची मनशां आमकां कर म्हणून मागुया. मोगाळ बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागयोंत लोरेस दोळबोडाच्या सेवेंत विस्वाशी रावन आनी रोगसाक्षाचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुडबोड्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां मोड दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ती दोन दुताची शिकवण घेवन भावपणाचो एकतार सांबाळलो आनी उंड्याचे मोडणे आनी मागण्यांनी वांटो घेवन कधीच चुकयनासली. दोन मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोन दुतां वरवीं पुस्कोळ विस्मितां आनी खुणां घडटाल्यो. बाबार्ती सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें भागा आसलें. आपली बाटां बिटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जोड एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपट्टी तीं देव मंदिरान वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं आनी काळजाचे खुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणान वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेलचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. पोत्तून म्हणया सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. भक्तांच्या तोंबोनी संतोसाच्या आनी जैताचे उलास. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान केल्लीं व्हडतीं कर्तुत्वां. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान केलीं व्हडतीं कर्तुत्वां. आमचो जबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पोराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पोराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. आमचो जबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्पोरानूच घडून हाडलां. ते पळोवन आमी तोटाक जाल्या. आमचो जबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. सर्वेस्पोर आमचो देव तोच आमचो उजवाड. ताळये हातान धरून हालोवन हालोवन वेदी बरयान मिरवण्यो काडून यात. जबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. उद्गार. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. तांच्या सांगाता हांव ठिकाण करतलों
आनी हांव जातोलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरसां. Sorves forak soy, sorves forak soy, sorves forak soy, sorves forak soy. Sorves por तुमचे सवे आसू मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुज्या आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगा वो तेगा गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सोबेक खडोय. सोबेक आयकना जायत जाल्यार तो अनबावार्थी वो दंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारान तुमी बांदशा तितलें देवूय सर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारान तुमी सोडशा तितलें देवूय सर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगा जाणां संवसारान कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार सर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमानी मोगाड इश्टनू, आयज बागयोंत लॉरेन्साच्या पोरबेच्या सुमयार तयारीचो निमणो दीस आनी ह्या निमण्या दिसाक हो विशय सोबीत सुंदर आमी घेतलेलो आसा. आमच्या समुदायीक संबोनाशी राव म्हणून आमी जेजू लागीं मागलेले आसा आनी हाचेर नियाळ करूंक आयची दोनूय वाचपां जावं पयलें वाचप कशी बरी पयले क्रिस्तांव संबोनान आपलें जिवीत जियेतालीं ताचेर लक्ष घातलेलें आसा जाल्यार आयचें शिव वर्तमानूय कशी बरी आमी क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाय हे आमकां शिकवण दिल्ली आसा. इश्टानू, हे समुदायीक संबोधाचो ओरोन खंय आसा काय, सुरवात खंय आसा काय, ताची सुरवात पवित्र त्रित्वेंताय आसा. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो मोगान एकवटान जिवीत जियेले. देवान जिरूल हो संवसार रचलो, पूण तांचे सगळे संबंद आसलो देखून, तांचे सगळे मोग आसलो देखून, तांचे सगळे एकवट आसलो देखून बापान पुताक धाडलो संवसाराची सोडवण करूंक. आनी आयज सोडवण केलेलो संवसार नव्यान सांबाळूंक पवित्र आत्मो देवा बापान आनी देवा पुतान आमचे पासत भेटयलेलो आसा. पवित्र आत्म्याचे घोटायेन आमी तांचे भाशेन आमच्याय समुदायान संबंदाचें जिवीत जिवंक आमकां उदाहरण दिल्लें आसा. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, समुदायीक संबंदाचो सुरवात ओरूम पवित्रित्वेंत आसा जाल्यार आयचे सेवा धर्म तुका आनी म्हाका उलोवंक कोत्ता. आमी आमच्याय जिवितांत
आमच्याय कुटुंबांत, आमच्याय समुदायांत, आमच्याय शेजाऱ्यांत संबंदाची जिवीत जिवंक, मोगाचें जिवीत जिवंक, एकवटाचें जिवीत जिवंक पवित्र पुस्तकाचेर आमी नियाळ केल्यार मातेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या हावेसुरान 23 आनी 24 वळींत ही शिकवण मेळटा आमकां. जेजू म्हणटा, तूं वेदिशी आयिल्लो आसा तुजें दान भेटोवंक, तूं वेदिशी आयिल्लो आसा तुजें दान भेटोवंक. असले वेळार तुका घुमून आयले तुज्या भावाचे थंय कसली चूक आसा म्हणून सोडतूय. इंग्लीश भाशेन बरे भाशेन आसा तें. If you while offering, if you remember that your brother has something against you, you may not have anything against your brother, but you remember your brother has something against you, leave your offering, go back, परतून वच, ताचे सगळे संबंद जोडून घे, नव्यान यो आनी तुजें दान भेटय म्हणून जेजून पवित्र पुस्तकान मातेवाच्या 5व्या हावेसुरान 23 आनी 24 वळींत आमकां शिकवण दिल्ली आसा. गरजेचें कितें? भेटणूय गरजेचें तें हेच आमचो संबंद, आमच्या भावा सवे, आमच्या भयणी सवे आमचो संबंद गरजेचो. मातेवाच्याय शिवर्तमानांत 9व्या हावेसुरान 13 वळींत आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, म्हाका योद्न नाका, म्हाका योद्न नाका, म्हाका बोली नाका, म्हाका दोयाळ जाय, दोयाळ तुमी जाल्ली जाय. आनी जेन्ना आमी दोयाळ जातलीं, जरूर आमचो योद्न, आमची भेट देवाक मानतली. पूण ही भेट देवाक मानतली जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी दोयाळ मनशां जावंक जाय. आनी जेन्ना आमी दोयाळ मनशां जातलीं, आमी एकामेका सवे संबंदान, मोगान, एकवटान, शांतीन आमचें जिवीत जियेतलीं. आयज आमच्या जिविताचेर नियाळ केल्यार आनी पयल्या वाचपाचेर हांव इल्लीशीं नियाळ करतना कालच्या दिसाक म्हज्या मतीन आयलें, काय बरी पयलीं आमची क्रिस्ती आमचें कुटुंब पयले सुरवातेकूच कितें आसलेलें नासलेलें विकून एकामेकाक सांगात दितालीं, आसलेलें नासलेलें विकून एकठांय आपलें जिवीत जियेतालीं. आयज कितें जालें काय, आमी आसलेलें नासलें विकून आमी एकामेकाक सांबाळटाय काय, वो दुसऱ्याचें चोरून आमी आमचें करून घेता काय. आमी जाणात दिसता न्हू, आमी जाणात आमच्याच जिवितांत, आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच समुदायांत हो संबंद आमी कसो जियेता आमी जाणात. आनी हेकाच लागून जायते फावटी इश्ट न्हू आमची भलायकी आमी इबाडटा. भलायकी कित्याक? हाची केस्तांवां घेवन, ताची केस्तांवां घेवन, हाच्यो खबरो घेवन, ताच्यो खबरो घेवन, हाचेर बोगलान घालून, ताचेर बोगलान घालून आमी खुशाल रावंक सोदता. ना, ही भलायकी आमची इबाडटा. कित्याक आमी आमच्या ह्या टॉप फ्लोरांत नाका जालेली वस्तू घेता. आनी हेकाच लागून जावं आमचो ब्लड प्रेशर, आमचे डायबिटीज आमी वाडयता. कित्याक आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या समुदायांत हो संबंद आमी जिवंक सोदिनात. Our God is a God of relationship. आमचो देव संबंदाचो देव. आनी आमी मनशां क्रिस्ती जिवीत जियेतलीं जाल्यार आमी संबंदाचें जिवीत जिवंक जाय. म्हाका म्हज्याच मतीन जायते फावटी चिंता. आयज आमी आमच्या समुदायांत, आमच्या शेजारांत आमी कितलीं झगडटात आनी झगडटात आनी झगडटात आनी झगडटात. कित्याक लागून? जावं ते भाटाबेसाक लागून, जावं ते दुर्गाक लागून, जावं ते खोंबियांक लागून, जावं ते जनवाराक लागून. आनी सायबा बोगूस म्हाका आयज काल त्या पावसाच्याय उदकाक लागून आमी झगडटात न्हय काय. कितें मागपाचें देवा लागीं? पावसूच बंद कर म्हणून मागपाचें काय? तो पावस येतलो, वयतलो, उदक वेतेलें, त्या पावसाच्या उदकाकूय लागून आमी झगडटात आनी झगडटात आनी झगडटात. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो, आमचो देव संबंदाचो देव. आनी जेन्ना आमी संबंदान आमचें जिवीत जियेतलीं, एकामेका सगळें एकवटान जिवीत जियेतलीं, एकामेका सगळें मोगान जिवीत जियेतलीं, आमची पयले सुवातेर भलायकी बरी आसतली.
आनी जेन्ना आमची भलायकी बरी आसतली आमी एकामेकाक सांबाळटली आमी एकामेका सगळे मोगान शांतीन एकवटान एक कुटुंब कसो क्रिस्ती कुटुंब आयचे पयले वाचप आमकां एक उदाहरण जावन आसा आमची पयली पवित्र सभा आमची पयली पवित्र सभा एकामेकाक सांबाळून एकामेका सवे एकवटान एकामेकाक फावून आपलें जिवीत जियेताली आयज असलें जिवीत जिवंक आमी फाटीं कित्याक रावता काय आयज आमी आमच्याच भावाक आमच्याच भयणाक आमच्याच आवयांक आमच्याच बापायक आमच्याच भुरग्यांक आमी कित्याक नाडटा काय तांची गजाल्यो तांची बरी खबर आमी कित्याक घेवंक विसरता काय मोगाड इश्टानो कांय दीस फाटीं एका जाणटे वस्तुरेक हांवें फोन केल्लो आमच्या पिलार ओत्मीक बाबा भयणाचो एक पंगड आसा आनी त्या पंगडाची ती वांगडी ती जाणटी वस्तुरी तिचो जल्माचो दीस आसलो आनी ह्या जल्माच्या दिसाचे निमतीन सकाळीं हांवें मागलें तिचे पासत आनी म्हाका फोन करूंक उशीर जालो सुमार 8-8:30 वरां जालीं सांजची हांवें फोन केल्यार पण एका दादल्यान काडलो ताचो पूत आसतलो तो हांवें म्हणलें हॅपी बर्थडे आनी हो पूत म्हणूंक लागलो कोण उलयता हांवें म्हणलें हांव पिलार तान फादर उलयता हॅपी बर्थडे कोणाची बर्थडे हांवें म्हणलें तुमची बर्थडे रे हॅपी बर्थडे ना फादर आयज कोणाचीच बर्थडे ना हांवें म्हणलें वय रे बाबा आयज तुमची बर्थडे एके सायडीन म्हाकाच भिरांत आयली हांव चुकलो काय हांवें म्हणलें बाबा मायक तांय दी आनी मायकचे तांय फोन दिले उपरांत मायक म्हणलें हांवें माय हॅपी बर्थडे आनी ती वस्तुरी जाणटी म्हणूंक लागली फादर देव बरें करूं तुका म्हजो उगडास उरलो न्हय इश्टानो कुटुंबांत आसतना एकामेकाचो जल्माचो दीस मनोवपाचो उगडास पर्यंत गेलो काय आमच्या आवयांनी आमच्या बापायनी आमचो जल्माचो दीस कितले फावटी मनयलो आसा आयज ती जाणटी जाल्या देखून तांचो जल्माचो दीस विसरल्यान काय आमी आनी जरी तर आमचो संबंद आमच्या जिवितांत आमच्याच कुटुंबांत ना जाल्यार आमच्या समुदायाताय आसतलो कसो मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणानो आयज हें आव्हान आमकां तुका बरी भलायकी जाय तुका बरी वर्सां जाय हांव तुमचे लागीं मागतलो आसलो दीस रिलेशनशीप इज इम्पॉर्टंट हो संबंद गरजेचो जरी तर आमकां बरी भलायकी जाय लांब आवंक जाय आनी जेन्ना आमी संबंदान जावं आमच्या शेजाऱ्या सवे आमच्या कुटुंबा सवे आपल्या सवे संबंदान जियेतली पावतली राखतली सांबाळटली चुकलोल्यांक बरो रस्तो दाखयतली केरी भाशेन भुरग्यांक आदार दितली आमी सगलीं बरी भलायकी आमी मागून घेतली आनी लांब आवंक आमकां मेळटलो मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो आयज आमची भुरगीं आमचे शिंगतात जिरूल एकटे बसलेलो आमी जे सांगतात आमच्या भुरग्यांक आमची भुरगीं आयकतालीं हांवें म्हणलां एकटे बसलेलो आमी वाडलोलीं जी सांगतात ती भुरगीं आयकतालीं आयज तो तेम गेलो काबार आयज असलो ती बायलेलो आसा आमची भुरगीं आमी सांगलेले न्हय पूण आमी जे केलेले ते शिंगतात जरूर आमी सांगतात भुरग्यांक मागणें कर तूंच करिना जरूर आमी सांगतात आमच्या भुरग्यांक तुज्या इश्टा लागीं झगडी करिनाका हांव म्हज्या शेजाऱ्याताय झगडी मांडटा मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो आयज आमची भुरगीं आमी जे करतात ते शिंगतात आमी जे सांगतात ते न्हय तो तेम खबर म्हणटूच आमी जरी तर मोगाची जाली आमची पोरां मोगाची जातली आमी जरी तर समजिकायेची जाली आमची पोरां समजिकायेची जातली आमी जरी तर मागण्याची जातली आमची पोरां मागण्याची जातली आमी जरी तर शांती संवस्काय विस्तारतली जातली आमची पोरां शांती संवस्काय विस्तारतली जातली जरी तर असलें जिवीत आमी जियेनात आमची भुरगीं आपलें जिवीत तशें जिवची नात आनी जेन्ना असलें जिवीत आमी जियेनात हो संबंद इश्टानो कितलो काबार जाल्लो आसा आमी जाणात
हांव सांगतालो फादराक सुरवातेकूच देव आपोवण्यांच्या केंद्राचो डिरेक्टर हांव पिलाचे संस्थेक भुरगीं आयज कितलीं उणी जाल्यांत पाद्री जावपाचें माद्री जावपाचें कित्याक काय जायतीं जाणां म्हणटात कुटुंबान एकूच पूत आसा एकूच धूव आसा कशी धाडूं इश्टानो जरूर कुटुंबांत एकलीं आसात दोग जाणां आसात पूण आमच्या संस्थेंत जायतीं भुरगीं आसात एकलोच पूत तो ह्या वर्साक दोग जाणां आसात एक पार्राचो दिसता म्हाका आनी एक लोटलेचो ह्या वर्सा एकलोच पूत लोटलेचो बापूय सुपुल्लोच आसतना सोंपलोलो आवयन जायते त्रास काडले पुताक वाडयलो मोगान वाडयलो एकलीच आवय आसा आनी कोणूच ना पूत देवाक वेंग मारता पाद्री जावन भितर सोदता ह्या वर्साक पाद्री जातलो कोणें शिकयलो आवयन शिकयलो ताचो समुदाय ताचो संबंद आवयचो पुता सवें दुसऱ्या सवें बरो आसलो देखून हो पूत पाद्री जावन पावलो आमचोच एक यात्नीक भाव सुकोलचो दिसता म्हाका तो देवान 3 भुरगीं दिल्लीं 2 भयण्यो आनी एक भाव पयली भयण म्हणूंक लागली आवय बापायक सांगूंक लागली हांव माद्र जाता गेली आनी माद्र जाली दुसरी भयण म्हणूंक लागली हांव माद्र जाता गेली आनी माद्र जाली तिसरो पूत म्हणूंक लागलो हांव पाद्री जाता पिलार संस्थेन भितर सरून यात्नीक जावन आतां सुमार 15 वर्सांचो यात्नीक आसा हें कशें घडलें तांकां घडलें कित्याक ताणें आवय बापायची शिकली मोगाच्या आवय बापायनो आयज जरी तर आमची पोरां शिंकतलीं जाल्यार आमचें उदाहरण गरजेचें आमी जरी तर मोगाची आमी जरी तर शांतीची आमी जरी तर समजिकायची जातलीं आमचीय पोरां समजिकायची जातलीं आनी हे भाशेन हो समुदाय आमच्या समुदायांत आमची समुदायांत संबंद जोडूंक आमी पावतलीं आयज हेच गरजेचें इश्टानो आमचे समुदायांत संबंद गरजेचो हांव जायते फावटी म्हणटा इतले झगडटात आमी कोण पावता मरणाच्या वेळार आकांताच्या वेळार कश्टाच्या वेळार कोण पावता मरणाच्या वेळार तुजो काशांव कोण उबारून वेता घेवन वेता होच तुजो शेजारी जाचे लागीं आयज तूं आनी हांव सुण्याच्या माजराचे भाशेन झगडटा आनी झगडटा तीच पावतात आमच्या गरजेच्या वेळार आनी हाकाच लागून इश्टानो आयज गरजेचें तें हेंच आमचो संबंद आमचे सवें आमच्या कुटुंबा सवें आमच्या समुदाया सवें आमी मजबूत करुया आयज इश्टानो आमी सारकी ना देखून दुसरो लोक आमकां नाडटा आयज आमी सारकी न्हू देखून दुसरो लोक आमकां फटयता सरकार पुऱ्यान फटयता सगळेच फटयतात आमकां कित्याक आमी सारके नात जाल्यार इश्टानो आमी आमकांच जाग्यार हाडुया आमी मोगाची शांतीची एकवटाची समजिकायेची जो उरूम देवा सरशिल्लो आमकां मेवलोलो संबंदायेचो होच उरूम जरी तर शेवटाक पावतलो जाल्यार तूं आनी हांव संबंदाची मनशां जावंक गरजेचें तुवें आनी हांवें आमच्याय समुदायांत संबंदाची मनशां जावंक गरजेचीं जाल्यार आयज इश्टानो ह्या पवित्र मिसान मागुया आमकां जाणवाय मागुया कितल्या वस्तूक लागून आमी झगडटात आमकां जाणवाय मागुया ह्यो सगल्यो वस्तू घेवन आमी वेचिनात आमकां जाणवाय मागुया की आमी सगळीं एकामेका सवें संबंदान आनी संबंद केन्ना आसतलो जेन्ना आमी मोगाची मनशां शांतीची मनशां एकवटाची मनशां जातलीं तेन्नाच आमचे मदें संबंद घट आसतलो आमकां कोणूच फटोवंक पावची नात आमची भुरगीं फुडें सरतलीं पाद्री माद्री जावंक आनी भाशेन आमी क्रिस्ती बाबा भयणां आयच्या पयल्या वाचपा भाशेन एकवटान जिवीत जियेतलीं असलेंच जिवीत आमकां जिवंक पात्रोनाक फुडें घालून भाग्योन लॉरेन्साक फुडें घालून आमकां सगल्यांक ही जाणवाय मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी समुदायाच्या जमातीन वांटो घेवन सगळ्या वांगड्यां मदीं एकवट सांबाळून तांकां एक सारकें मन आनी कालीस फावत जावन
सोजमोनी दिवंक सान लॉरेसाचे मोजतीन जेजूचे बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नावांतलो पाव, हे मागणे तुका. समुदायाच्या वांगड्या पासत मागुया. देवाचे उतर दर एका गोरेब्यान परगोडटना दर एका समुदायाच्या वांगड्यांनी देवान दिल्ले गूण वापरून एकामेकाक सोजमून एक मोगाचो संबंद कुटुंबान आसलेल्या थंय तशेंच शेजाऱ्या थंय जोडून हाडूंक सान लॉरेसाचे मजतीन तांकां करपा मागुया. जेजूच्या नावांतलो पाव, हे मागणे तुका. आमच्या पॅरिश पास्ट्रल कौन्सिलान आनी फाब्रिकान आसलेल्या वांगड्या पासत मागुया. आपली एकमोटीन आनी सोजमोनेच्या मनान आपल्याक दिल्ली जबाबदारी देवाच्या मोगान पालून इगोजमतीचे बुन्यादीन अखोन करूंक तांकां सान लॉरेसाचे मजतीन पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेजूच्या आयज आमची मागणी देवाक भेटोवंक आयलोल्या फादर जोझफा पासत मागुया. देवा मोगाचो रूपकार तो जावंक वावुरतना ताका अदीक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो करूंक सांत लॉरेसाचे मजतीन जेजू लागीं मागुया. जेजूच्या नावांतलो पाव, हे मागणे तुका. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या भयणीन केल्ली मागणी आमच्या नांवान आमी तुजे मुखार उबारता. आमकां सगल्यांक संबंदान जिवंक तुज्या जाणवायेन आमकां बोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Petone velar kit घेऊया C10 पेज 32 C10. Baba boyni, Baba bejo, bangana karu benaka. आपल्या गाचा सोबेवपू, जेजू तुझे कालीस मागता. आजच्या दिसात आमची जिणी देवा खुशी पुरीसली गो. मोगान बेंगोन जिवी सोडू, जेजू तुझे कालीस मागता. जेजू मागता. खोशेन विदा, सगळेच मोचे बाबाक मागता. जेजू मागता. खोशेन विदा, सगळेच मोचे बाबाक मागता. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान दवरलोली जिविताची वाट आपली करून बागेवन लॉरेस जमनींत वंपलेल्या
गोवाच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत परवा करिनासतना रोगसाक्षा मरणा वरवीं मोहीम येवन जालो आनी पवित्र सुवेक सुबा पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराच्या सोडवणे पासत आमचे जिवीत आमी तुका भेटोवन दिता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैभव अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदवेदारांनी सासणांच्या देवा, सर्वकाळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ सपूर्णायेक पर सोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbarato सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचोली तुका सय सय, सय सय सय. सर्वेस्पराची नावी एका ताका सय सय. उंचोली तुका सय सय, सय सय सय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी खोराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Avartaco gut porgotuia. Jesu meno, Jesu জীবন সারা, Jesu nowian येतोना. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेळी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय.
सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा ब्रुनोची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो आपोवन वेल्यार 1 म्हयनो जाता. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुर्जोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलोल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. आमच्या फिरगोजकारांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या वावर धंद्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन दोनदुता बागेवन तिश्त्यो आशिताचो फ्रांसीस बागेवन क्लारा बागेवन वेरोनिका जुलियानी पाद्री पियो बागेवन तांतून आनी सर्व काडे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाळ इश्टनो, आयज आमच्या बापाक आमी उलो मागतना मागुया जाणवाय. आमकां जाणवायेन बुरमुडोन मागुया. आमच्या कुटुंबांत आमच्या समुदायांत ह्या आमच्या गांवांत आमकां सगल्यांक संबोधाची मनशां कुरमुडोन बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां काणयेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशानोत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवरकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोबियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शिलये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिलये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिलये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. होच तो सुमी जेजू क्रिस्त संबोधाचो ओरोंब आनी शेवट आयज तुज्या काळजान येता. संबंदान जिवंक तुकाय जाणवाय घेवन येता. ह्या शिडीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमोयन्या मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता.
ही घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शेकोना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान सजमून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून वेगळो जावं केन्नाच म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेसू आमच्या काळजांत आयला देखून आमी तुका दिनवासतांव वाखणटाव. मनीस आसतनाय हांव तूं आमकां राखता सांबाळटा, तुजी कुडीन आमकां घोट करता. तुका दिनवासतांव. आमी दिनवासता मोगाळ जेजू सगळ्या तुज्या देण्या खातीर. कितलीं देणी तुवें आमकां दिल्लीं आसा. देण्या खातीर तुका दिनवासतना आयज फादर ब्रुनो ताच्याय देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. यादनीक ताका तुवें केल्लो, तोरनेच पिरायेर तुवें ताका व्हेलो. ताच्या देण्या खातीर तुका दिनवासतांव सायबा. आमी तुका दिनवासतांव सवार दुसऱ्या देण्या खातीर आनी बरोच भर तुजे लागीं आमी मागतांव सायबा. ह्या फिरगोजेच्या यादनिका पासत मागतांव सायबा. आयची मिसाची भेट भेटयतल्या पासत आयज ह्या पवित्र मिसान भाग घेतल्या पासत आमची जायतीं भावां भयणां मोगाळ जेजू टीव्हीचेर युट्यूबाचेर ह्या पवित्र मिसान भाग घेता. तांचे पासत आमी मागतांव सायबा.
आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ. ही आमच्या गांवांत जायती दुयेंत लोक आसात, जायती जाणटी आसात, तांचो कोण सांबाळ करिना. सायबा तांकां सांबाळ. आनी कितें आमचे मागणी मोगाळ जेसू, तूं संबंदाचो उरूंब आनी तूं संबंदाचो शेवट आमकांय तुज्या भावांक तुज्या भयणांक संबंदान जिवंक पवित्र आत्म्याचे गोठायेन आमकां बोर जेसू. उबी रावया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतलेल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागेवन लोरेसाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणाचे कोश्ट आनी हॉल उपळद्या मदें आनी तांचे गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर सायबा. गरिबांचे आनी अनीत भोगतेल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी हे होकां पासत कोश्ट मरून लेगीत सोंसूंक तुज्या जाणवायेन आमकां बोर. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायांत संबंदान जिवंक तुजी जाणवाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. संबंदाची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. Bagion lores amce pasod vinoti cor. आमकां फावसाच्या समचेचे क्रिस्ताच्या पासोन्यो. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यन लोरस दुर्बलांचे सेवेन विश्वासी रावन आनी रोग साक्षाचे कोस मोरून सोसून मोहिमेवून सावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मुख आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोळ दी. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जो पवित्र आत्म्यावर वेची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया.